John chapter 21 verse 17. जो आचिश वर्तमान 2100 ओडी सूत्र जीसुन सीमाओं पेद्रू विचार ले पेद्रू तुम असमुख होता है तुम असमुख होता है ताड़े मिले वही सही बाव हाँ तू समुख होता है Yes, I love you. How to say mukhota? Mogacha pavano ani bhedino. Jodi modi shipolale rusnano. Padiyu, padiyu, amcha mukhota. Padiyu, amchi gatir, amcha moga gatir. Ya pavitra sanskaran, only apli bed, only apli mogu. ओडले विचित्र आणि मिरार खुशी ताणें मनशा कुळाक दवरलेले आसा आयज हे पवित्र वर पवित्र वेळ ताचे मुखार सादतल्यान ताची नदर मारतल्यान हो देव एक प्रश्न विचारता एक एकल्याचें नांव घेवन हो देव प्रश्न विचारता जॉन सायमन डू यू लव मी जोसफीन मारिया डू यू लव मी तू मुझो मोग करता है हाँ तुझो मोग करता देव आमचो मोग करता आरो देव आमका विचारता तू मुझो मोग करता है Only you, O Lord, to love only you, O Lord, to love only you, O Lord, and never look it back. To love only you, O Lord, to love only you, O Lord. To love only you, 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 Lord. And never look it back. And never look it back. To follow in your path, O Lord. To follow in your path, O Lord. Follow unfading love, O Lord. To worship with your feeling, O Lord. And never look it back. To follow in your path, O Lord. To follow in your path, O Lord. To follow unfading Lord, to worship with your feeling, O Lord, and never look it back, and never look it back. O Sonsar, Apna Buzu Kamka Apeta, Devchar Apna Buzu Kamka Shikweta. तर एक वार भशेनी आमचीच पुजा करूंक हो संवसार आमकां बुलयता आमी ह्या संवसारची न्हय आमी देवाची गॉड बिलोंग्स टू अस एंड वी बिलोंग्स टू हिम जॉन चॅप्टर 14 वर्स 23 हू लव्स मी विल कीप माय कमांडमेंट John chapter 14 verse 23 जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजी आज्ञा सांबाळटलो जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजी आज्ञा सांबाळटलो John chapter 15 verse 35
through love, they may know you are my disciple. मौका उर्वी तुम्ही मजे शिष म्हणून सगळ्या राष्ट्रांक सगळ्या मनशांक सगळे सुवातेर सगळ्या वाटांनी सगळ्या टिडांचेर सगळ्या जिविताच्या घोड्यांनी तुम्ही मजे शिष म्हणून सगळ्या मनशांक घडोवन दी. हालेलुया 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 हालेलुया. देवा हांव तुजो मोग करता, देवा तुजो मोगूच म्हाका पुरो. ही बुजोवण करतना तुका नमान करतना हें म्हजें मोन, हें म्हजें काळीज तुज्या मोगाक आशिल्लां, हो म्हजो कुटूंब तुज्या मोगाक आशिल्लां. होल वर्ल्ड इज वेटींग फॉर द लव ऑफ गॉड एंड मर्सी ऑफ आर लविंग गॉड. सगळो संवसार उचाबूड जाल्लो संवसार तुज्या मोगाक आशिल्लां. हांव तुजो मोग करतां, तुजो नांव मोग करतां, तुजो नांव मोग करतां जेसु, तुजो नांव मोग सदाका तुजो हांव मोग करतां, तुजो हांव मोग करतां, तुजो हांव मोग करतां जेसु, तुजो हांव मोग करतां आतांनी सदाका. हालेलुया हालेलुया. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो धोनी, तूं म्हजो मोगी, तूं म्हजो करप, तूं म्हजी खुशालकाय, तुजो आमोग करता दुनिया. युअर लव इज इनफ फॉर मी, युअर ग्रेस इज इनफ फॉर मी, इन माय वीकनेसेस, इन माय ट्रबुलेशन, इन माय फ्रस्ट्रेशन, युअर स्ट्रेस, युअर लव इज इनफ फॉर मी. येस युअर लव इज, तुजो मोगूस म्हाका पुरो दुनिया. तुका महिमा आर्गां वाकणें दिवता आसतना सगळे मनशाचीं काळजां रागान भरलीं आसात, कुडनाटकहेन भरलीं आसात, गर्वान भरलीं आसात, आपलेपणान भरलीं आसात, सांडलोलीं मनां काळजां आनी कुटुंबां दुनिया. तुजे मोगाक आशिल्ल्या दुनिया आमी तुका बुजता आसतना तुजो मोग हे तुजे नदर मात्तलेचेर, तुजो मोग तुजी खाकलूद आनी दया उखली दुनिया. Your love can change everyone. Wherever there is a love, there is a God. Wherever there is a love, there is no fear. No one has power to work over your love. To love only, O Lord. Hallelujah. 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 From your heart and mind and soul. Hallelujah. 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 देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. संवसाराची खासचें फोर्मण मारूंक न्हय, पूण मनशाक कुडाचें थारण करूंक देवान संवसारान आपल्या पुताक धाडलो.
John chapter 3 verse 16, God loved us so much, He gave His only Son. All those who believe in Him, all those who are looking at Him, they may not perish, but they may live joyfully. They may live eternity. They may live in love of God. Jesus, tumogu devatru. Marin wo mog unbolo. Marin wo moghak aple chivitan yukha dilo. Deva koi munun. Aple samarpan kele an mune. Iyasa service parachit sakrun. Iyasa service parachit sakrun. Zhao majisavi. Tusha utra parmane. आणि आपले जीवित एक मोगाचे पाळणे केले. ही मारिया, ही मारिया मोगान, ही मोगाक तिने जन्म दिलो. हे मोगान ती चेली आणि हीच पावलां, जेजूची पावलां, मोगाची पावलां चलूंक आमकां मारिया उलो करता. आयज पिडींत आसल्यान, रागान जियेतल्यान ही मोगाची पावलां, काळोखान जियेतल्यान घुसवाडाची पावलां, नेणारपणान शेतल्यांक जाणवायची पावलां मारूं कुतीन भोर. भवार्थान जीसू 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 विश्वासान जीसू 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 सगळ्या बापायांक उलो करून जीसू Jesus, Jesus. Sangya tarnati cha navan Jesus kula kurmaniya Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Sangya padivanda cha navan dunya kula kurmaniya Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Sangya sandlalya vatsurin cha navan dunya kula kurmaniya Jesus. Jesus, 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 Jesus. You love only You, O Lord. You love only You, O Lord. You love only You. You love only You, O Lord. Never look it back. You love only You, O Lord. You love only You, O Lord. You love only You. I worship You, dear Lord. Hallelujah. Jesus, Son of David, have mercy on us. Fill our heart and mind with Thou. Each and every family will share. Hallelujah. Jesus, Jesus, Son of David, have mercy on us. Kakut kore sakle samstarichi. Kakut kore dunya tujha mogachi nadar gal dunya ek ek bawa bani chir. Ebara tujhe nadar matelan chir pide vanta chir suklalan chir chivitan rara shirlay. Hallelujah, hale, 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 hale,
हाले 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Isu au mukurta. Isu au mukurta. Isu. Isu au. Psalm 34 verse 5. Look at him, look at him, and your faces will be radiant. Stroti sanichal, ori pas. Tachin nadar marat, tachin madar marat, and tumchi mukhamada, tumchi kalsa, tumchi mona. तुमचें जीवित तुमचें कुटुंब तुमची पिड़ा तुमचो खाड़ोग तुमच्यो अस्कतायो तुमची सांडलुली पावला तुमच्या घरान आसा राग आणि द्वेष गर्व आणि वडपण मिजास देवसारची संवसाराची पाखची सावळी ताचे मुखार नाचता लुक एट हिम ताची नदर मार आणि ताची काकुतीची नदर या पवित्र संस्कारांत रावून तुजेर पडटा ही लुकींग एट यू विथ अ मर्सी विथ अ लव विथ अ कंपेशन विथ अ फॉरगिवनेस विथ अ पॅशन ताची नदर
तुझीर काकुदीची मोगाची नदर तुझे तो माता ताची नदर हे सूर्यावून अदीक हजार वाटेनी पावरफुल इतली शक्तीवून तुई ताची नदर मार लुक एट हिम Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Moshe Mogal, Istanu, ani Istinino. O tumracho mohino, tersacho mohino. Jayte gorani, jayte kopelani. जाय त्या ल्हान ल्हान समुदायांनी तीस करून बाबतान लोकची येता आनी आयज करोना हें दुयेंस आयलां तरी आसतना भियेनासतना बाबतान जाय दिसणां हो तीस करून समुदायाचें मागणें एकवटाचें मागणें कुटुंबाचें मागणें मजबूत करतात हे बाय भयणां खातीर आनी हे मागण्यां खातीर दुनियाक आर्गां दिवन म्हणया हालेलुया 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 भावन भयणो आयज हे पवित्र वरान एक वस तुमचे मुखार सांगूंक सोदता ती म्हळ्यार जाय जाणां सायबिणीक मानतात आनी जाय जाणां अकबार मारीक मानिनात दोन वस्तू पहिली वस्त ती म्हळ्यार कोणूय तर सायबीण आंकवार मारीक देव म्हूण मानता व्हडली चूक आनी कोणूय आंकवार मारीक दुसरे वाटेन मान दिना जाल्यार ही आनीक व्हडली चूक ही दोनूय चुकी करच्यो न्हय म्हूण हे वेळार देवाच्या उतरांतल्यान जेजूक आमचे मदें दवरून हें देवाचें उतर तुमचे जी पावूंक आमी सोदता पावन म्हणू कुडीक जाय जाणांक अशें दिसता जाय जाणां मारेच्या मुर्तेची दिमी घालता कोण फुलां घालता कोण वाती लायतात कोण दूब घालता देखून जाय जाणां मारेक आमी बुजता मारिया देव ना बाबण ही चुकीची खबर कोणूय आमची मदलो मारिया देव म्हूण सत मानता ही ताणें ही चूक सुदारची दुसरे वाटेन कोणूय मारेक मान दिना जाल्यार ही बी चूक सुदोरची म्हूण तुमचे लागीं मागता हांव भावण न्हू थोड्यांक अशें दिसता मारेक फुलां घालली मारेसरशी दिमी घातली ताका लागून मारेक हाणें देव केलो अशें जाय जाणां भायले रावन पळयतात आनी पवीत सभेचेर नाका जाल्लें उलयतात कितें म्हणटात ते कितें तांची चिंतप बूक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 20 सुटकेचें पुस्तक विश्व हावेसूर हांगासूर सर्वेश्वरा देवान 10 मानामेन दिले आनी पयलो मानामेन एकटोच देव सगळे काळजान सगळे मनान सगळे शक्तीन ताचो मोग करचो मुर्त्यो घडूं नाकात आनी मुर्त्यांची पुजा करूं नाकात हें आमकां
ह्या सुटकेच्या पुस्तकान बूक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 20 हांगासर मेळटा जाल्यार परतून आनी एक पावट मेळटा बूक ऑफ डिट्रोनॉमी चॅप्टर 4:13 हांगासर हे 10 मानमेंदाची खबर सांगता. देखून कोणेच देवाक देवान आमकां रोसल्यात आमच्यांनी देवाक रोसूंक जायना. आमकां देवान रोसल्यात पूण आमच्यांनी देवाक रोसूंक जायना. खंयची मुर्ती तो देव अशें म्हणून ताका बुजोवप हे मुर्तीची पुजा. म्हूण आमी खंयचे मुर्तीक देव म्हूण बुजनात. वी आर नॉट वर्शिपींग दॅट स्टेच्यू इज अ गॉड. इफ यू आर वर्शिपींग एनी स्टेच्यू एज अ गॉड देन इट इज अ आयडल वर्शीप. तुजे लागीं जायते पयशे आसात आनी तूं म्हणटा माय मनी इज माय गॉड. म्हजे पयशे म्हळ्यार म्हजो देव इज अ आयडल वर्शीप. यू आर सो ब्युटिफूल एन यू सींग माय ब्युटी इज माय गॉड. यू हॅव पावर एन यू सींग दॅट पावर इज माय गॉड. दीस इज द आयडल वर्शीप. म्हणून सायबीन माय आमी देव म्हूण मानिनात. कितें म्हूण मानतात आमी? जायत जाणां आजून हो प्रश्न आमच्या मनान गेलो ना. सायबिणी कितें म्हूण मानतात जाल्यार पवित्र सभा कितें शिकयता, पवित्र पुस्तक कितें शिकयता ताचेर आमी लांचो एक नियाळ करुया. बाबणू CCC कॅटेगिजम ऑफ कॅथलीक चर्च 971 नंबर 971 ह्या नंबरान कितें मेळटा? पवित्र सभा फक्त देवाकूच बुजता. चर्च ऑर वी आर कॅथलीक फर्मली बिलीव एंड दॅट एडोरेशन एंड वर्शीप ओनली ड्यू टू गॉड अलोन. आमी फक्त देवाक बुजतांव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो हे तिगूय जाणांक आमी एक देव म्हूण बुजतांव जाल्यार उरलोल्यांक कोणाकूच आमी बुजनांव. ताका लागून आमची लिटर्जी सेवाधर्म हें उतर खंयचे भाशेन आयलें? लात्रिया हे लातीन भाशेन उतर लात्रिया. आनी लात्रिया हें उतर आमकां दाखयता आनी शिकयता तें म्हळ्यार आमी देवाक बुजतांव इतलें दाखयता. पूण आमी सायबिणीक सांतांक स्टेच्युआक आमकां आमी बुजना. वी आर नॉट वर्शिपींग. पूण कितें करता तर आमी? फुलां घातलीं, वाती लायल्यो, धूप घातलो, हें घालून आमी कितें करता? रियली वी आर वर्शिपींग एज अ गॉड? नो. हे स्टेच्यूक आनी आंकवार मारीक आमी देव म्हूण बुजना. जाल्यार आनी एक उतर आसा तें बी लातीन भाशेन हायपरडुलिया. हायपरडुलिया म्हणल्यार कितें? हे लातीन भाशेन उतर हायपरडुलिया मिन्स हायस्ट ऑनर. सगळ्यांचो व्हडलो मान, एक मान दिवप. आनी ताका लागून आमी सायबीण मायक एक व्हडलो मान दिता. वी सायबीण मायक व्हडलो मान दिता, एक रेस्पेद दिता आमची आवय म्हूण. आमची आवय म्हूण ताका लागून म्हणटा आमी हायपरडुलिया. हे उतराचो अर्थ वेनरेशन, ऑनर. आतां लात्रिया ह्या उतरावर कित्याक उजार केलें? लात्रिया हे उतर ट्रॅडिशनला प्रमाणे तांचे परंपरे प्रमाणे हे गुलाम आनी गुलाम आनी ताचे तांचो धनी हांकां उजार करताले. लात्रिया देव आमचो रोसणार आनी आमी ताची रोसना वो ताका आमी बुजतांव. मारिया आमचे रोसणार न्हय पूण मारेक आमी बुजना. मारेक आमी हायपरडुलिया म्हळ्यार व्हडल्यांतलो व्हडलो मान दिता. हे उतर तांचे कामदार पळय आसा तांचे बरोबर ते उजार करताले. दुलिया ऑर हायपरडुलिया तशी मारियेक उतर दिता आनी मारीक व्हडलो मान दिता. हालेलुया.
Hallelujah. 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 Jaayita jaana muntali mari kitlo olla man kityak. Why we are honoring, why we are giving a highest honor to Mama Mary. Kityak chota manamen sangta. Kitya to chota manamen avoi bapai Vodila man diuncho. Honor your father, your mother, your elder. Tuja avoi bapai tuve man diuncho ye pi manamenan melta. Maria ami kitya man ditao. Maria amchi avoi. Ye amchi avoi mun poit pusakan jayte ye amka melta te mlar juanchi shubartman John chapter 19 verse 27 juanchi shubartman 19 avisur vodi 27 angasur jesun imai amka dili jesun sisang mle I tuje avoi ani mare mle o tuje put te godetaun povis sabha ते आमचे आवय म्हण मानून घेता आणि कोण पूत आपल्या आवय बापायक मान दिना कसलो पूत आम्ही तर आमच्या आवयक मान दिना कसली भुरगीं कसली भुरगीं पान भयणो आमच्या आवय बापायक मान दिवंक जाय म्हूण पवित पुस्तक सांगता आणि कोण तर सायबिणीक मान दिना ताका पवित पुस्तकाची सारखी ओळख ना ताका पवित सभेची ओळख ना आणि तो जल्म दिल्ल्या भुरग्याक एका भुरग्याक आवयन जल्म दिला तो कुसवो वळकोना पण कोण तर सायबिणीक मान दिना जाल्यार मातशें ताणें पवित पुस्तक वाचचें तें म्हळ्यार जुवांची शुभतमान जॉन चॅप्टर 19 वर्स 27 म्हणून सायबीण माय आमची आवय आनी जेजून आमकां दिल्ली पवित्र आनी निर्मळ आवय हालेलुया Hallelujah. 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 Bhavan bhayno ashe muntuli Marian Jesus zolm dilo antiche kaam kabar jale. Ata tika man kutya. Ata kitya itlo man tika diung sao. Na. Maria amka Jesus shi vata. Maria amka जिदुशी पावयता हातून दुबाव ना सेंट लुईस ऑफ लुईस दे मॉनफोर्ट ह्या भाग्यवंतान अशी एक काणी सांगली ती काणी कितें ती आमी आयकुया पण भयणो एका शेतकाऱ्याक गरीब मनशाक ताका राजाक मेळोवंक जाय आसली राजाची इश्टागत जुळूंक जाय आसली कोणे तर ताका सांगले आयज राजाचो वाडदीस बर्थडे आनी तो खुशाल जालो आनी ताच्या पोरसान जायते भाशेची फळां रोयिल्लीं तातूंत थोडीं फळां आसलीं बरे रसरशीत एप्पल आपल आसले म्हणटकूच आनी बऱ्यांतले बरे रसरशीत आपल घेतले आनी तो राजाचे बर्थडे म्हूण ताका मेळून गेलो पूण बोंगो बाबड्याचे ताच्या दारवटेशी भितर सरचे आदीन ताका आडायलो आनी ताका परतून धाडलो कित्याक आडयलो ताका आडयलो कित्याक ताचें नेसप बरें नासलें ताचें आनी तो पळोवपाक तितलो बरो दिसो नासलो त्या राज आंगणान तो सबो नासलो देखून ताका परतून धाडलो आनी परतून धाडलो तेन्ना ते राजाचे आवयन ताका पळयलो एक गरीब शेतकार राजाक मेळूंक आयल्लो घेवन आपले एप्पल हे राणीक सजमलें आनी राणीन ताका पुतून आपयलो तांकां सांगलें गार्ड आसले चौकीदारांक सांगलें ताका भितर आपय आनी राणीन तेणी सगळी खबर राणीक सांगली आनी अस वेळार राणेन एक काम केलें कितें काम केलें भितर गेली आनी तांची एक व्हडली प्लेट भांगाराची प्लेट भांगाराची प्लेटीन
ते आपोल घातले आनी राजा सुशी धाडले ह्या गरीब शेतकाराच्या नांवान. भावन भयणो, ही आपोल व्हडले न्हू राजांगणांत, तांचे लागीं जायतीं फळां आसलीं, पूण हें आपोल राजाक घेवचें पडलें दोन कारणांक लागून. एक कारण हे आपल ताचे मायन धाडल्यात, राणेन धाडल्यात देखून. दुसरें हे आपल बेश्टे धाडूंक नात, भांगाराची प्लेटीन घालून धाडल्यात. ऍपलांक तर वॅल्यू ना जाल्यार हे भांगाराची प्लेटीक वॅल्यू आसा, ताका मान आसा देखून ते आपल ह्या शेतकाराच्या नांवान ताणें घेतले. अशेंच कितें घडटा. आमी मारेक आमचे खातीर विनोदी कोर म्हणटा हांव. मारिया हे आपल ही मागणी आपणाशी दवरिना, ती बदलता, बरे भांगराचे प्लेटीन घालता आनी आपल्या पुताशी व्हरता, आनी पूत ना म्हणना. पूण आमच्या ह्या वाटसुरे जिवितांत मारेचो सोडूनचे इतिहासांत भोव व्हडलो मान आनी कार्य आसा. काना घमान कितें घडलें? जॉन चॅप्टर 2 काना घमान एक लग्न आसलें, आनी लग्नान हो वायन नासलें. सगळेंच आमी जाणां कितें जालें तें. पूण मारीन विनोदी केली, आनी मारीचे विनोदीन जेजू खबर नासलें तेंगेर वायन ना म्हूण, तेंगेर वायन ना जाल्यार तेंगेर वायन दिवंक जाय म्हूण खबर नासली. मारीन कित्याक विनोदी करची पडली? मारीन विनोदी केली आनी जेजून आयकलें. देखून मारिया आमच्या क्रिस्ती जिवितान एक आत्यार आमकां जेजूशी पावूंक, देखून मारे आमी व्हडलो मान दिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. भावनो आनी भयणो, सगळे पवित्र पुस्तकाचे सुरवातेक ते निमणे पर्यंत मारीची कांय उदाहरणां आमकां मेळटा. पयली वसुरी रचली, ती वसुरीचें नांव इवा, पातोक केलें. आनी तिणें पातोक केलें तेन्ना देव भासयता. कितें भासयता? सुरवंडार भासयता. एका सर्पाचें मस्तक माडूंक एक वसुरी सुरवंडार भासयता. तो म्हणल्यार आमकां मेळटा बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 3:15, उत्पत्तीचें पुस्तक 3 अभिसूर वोडी 15, ही नवी ईव, नवी वस्तुरी. भावन भयणू, सगळ्या जिव्यांची वस्तुरी बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 3:20. मारिया एक दू सिवन दोंगरा वयली. मारिया देवाची आकपेट बूक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 40, जंय हे आकपेटीन देवाचे नामेन दवरताले, थंयसर देवाचे हाजीर पण पळयताले. तशी मारिया जेजूक मनशाक दितली आकपेट. इट्स अ कवनंट, इट्स अ न्यू कवनंट, न्यू कवनंट. आनी तशी बूक ऑफ रेवल्युशन हांगासरूय बी 12 नखेत्राचो मुकूट घालून सैतानाचे मस्तक माडयतली वसुरी म्हूण आमी सद मानता. आदले कोरान जायते पावटी आमकां मेळटा बाबडणू, जंय मारी आसा थंय खुशालकाय आसा. मारी आसा थंयसर खुशालकाय आसा. लूक चॅप्टर 1:41 कितें घडलें? मारीन आपल्या मावशे भयणीक इलिझाबेथीक भेट केली, आनी इलिझाबेथ कितली खुशाल जाली. देवाची तिणें तूस केली, तीच न्हय पूण तिच्या कुसव्यान आसल्या बाळकांनी खुशालकाय उडी मारली. पावन भयणो, जंय मारी आसा थंय देवाचेर आसा, तिचो पूत हाजीर आसा, आनी आमकां खुशालकायेन भरता हातूंत तूं भावना. भावन भयणू, आदले कोरारान एक आंकवार चलयेची खबर आमकां मेळटा. बूक ऑफ आयसया चॅप्टर 7:14, इजायस प्रवादीचें पुस्तक 7 अभिसूर 14, एक आंकवार चली गोरवे सातली
आनी इमानुएल देव आमच्या संगताक आसतलो म्हूण ही भासवणी आमकां आदले कोरान मेळ्ळी जाल्यार मॅथ्यू चॅप्टर 1:23 इमानुएल देव आमची मदीं इमारे वरवीं आमकां मेळटा. हालेलुया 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 हालेलुया. भावन भयणो आंकवार मरीची बायबलान हांगा थंय तरी भोव थोडी खबर आसा. कोणें जल्म दिलो सरुंडाराक? मारियेन जल्म दिलो. आनी मारिये वरवीं हो सरुंडार मनशाक फावो जालो. म्हणटकूच कोणूय तर आपले आवयक मान दिना त्या पुताक कसलो मान आसा? इफ यू आर नॉट रिस्पेक्टींग युअर मादर, वॉट कायंड ऑफ युअर सन? कोणूय तर आपल्या आवय बापायक मान दिना, कितें तांचें? आवय बापायक मान दिवप हें बेळसांव. आनी जी कोण आवय बापायक भुरगें मान दिनात तांचें पडटा पेसांव. इफ यू आर रिस्पेक्टींग, इफ यू आर ऑनरींग युअर मदर एंड फादर, दॅट इज फॉर यू, इट्स अ ब्लेसींग. अदरवायज इट इज अ कर्स. जायतणा आयज आवय बापायक मान दिनात. आनी जी आवय बापायचो वालोर नको, ती मारेचो वालोर कितें जाणा जातली? म्हणटकूच भावन भयणो आयज जेजूक तिच्या पुताक आमचे मदीं दवरून आंकवार मारे सगळ्या सांता भक्तां बरोबर ह्या वेळार आमचे मदीं हाजीर आसा. ती मारेक दवरून सांगाताक दवरून मारेक मान दिवया आनी जेजूच्या पावलांनी चलूया. मारेची जिवीत पोत विसुकान भोव थोडे गोरवा कडेन जल्म दितली, जेजूक पळोवन घेवन वेतली, ताका सालवार करूंक मारेचें जिवीत एक वाखाणेचें गीत. म्हजो आत्मो सर्वेश्वराक वाखाणटा, म्हजे तारुका देवा सवयी म्हजो जीव मुरगडटा. अशें मारीन देवा वाखाणून मारिया एक सादेपणान जियेली. अशें म्हज्या मना येता, मारेक मान दिवन आमकां कितें मेळटा? मारिया आनीक येदो मान दीस जाल्यार आनी मातशी वयर चडटली काय? आनी मारिया एक व्हडली मानाची वस्तुरी आसा ती देव जातली काय? म्हाका दिसना. कित्याक मारेक मान दिवचो? मारेक मान दिवन आमकां कितें मेळटा? जाय तीं विजमिदां घडोवं येतात आनी जाय ते कडेन सायबीण मागीर दिसती पडल्या. आनी मारिया आपल्या अड्यासशी जेजू घेवन संवसाराक दिवंक सोदता. भावन भयणो देखीक एक उदाहरण दवरुया, तें म्हणल्यार हें. खंयचे वस्तुरेन आपल्या भुरग्याक आपल्या अड्यासशी दवरून तिका कितें मेळटा? कांयच मेळना, कांयच मेळना. भितूल्यान खुशाल जाता जायत. पूण ह्या भुरग्याक, ल्हान भुरग्याक आवयशी दवरप, आवयची उब मेळटा, द वर्म्थ, द लव. आवयचें दूद मेळटा, आवयचो सांगात मेळटा, आनी ताचे वरवीं भुरगें बरें उदीक बरें वाडटा. जितलीं आमी मारेक मान दितां, जितलीं आमी आमच्या आवय बापायक मान दितां, तितली आमी कुरपेन वाडटा. नमान मारे कुरपेन बोल्लोले सुमी जेजू क्रिस्त तुजी सवय आसा, ताचे उबेन आमी वाडटा. भाव भयणो जायते आदले कोरार जावन ह्यो आमी पयलें जाल्यार जायत्यो असल्यो कॉन्ट्रवर्सी येता आसली पौसभेन. आनी पौसभा ताची सगळी एकठांय जावन मारेचेर आसली हे सगळे प्रस्न सुटावे करता. पूण जायते जाणा ते सत मानिनात आनी जायते जाणा तांकां ते वाचूंकूय बी नाका. पूण ते आपले स्वादाचे देखून मारेचेर हे आक्रमण करून आपणाक खाला उडयतले. मारिया जेजूच्या सांगाताक आसा आनी जेजू तिच्या सांगाताक आसा. मारिया स्वर्गार आसा, जेजू बरोबर आसा. मारिया आपल्या पुताक कोण तो वळखता? मारिया जेजूक वळखता तितली आमी कोणूच तिका वळखूंक शकना. आनी जेजू आपली मायक वळखता म्हणटकूच आमी तिका मान दिलो ना मान दिलो तिचें कांयच वचना. पूण जी उब, जो मोग,
जो आवयचो सांगात फुडें आमकां मेळोना. देखून बाबणू हें देवाचें उतर आमकां सांगता, मारीक मान दिवया. पवित्र सभेच्या इतिहासान कसली जायती वादळ मोडां आयलीं. पयलें वादळ मोड आयलें तें म्हणल्यार जेजू देव वो मनीस, हो प्रस्न आयलो. हो प्रस्न आयलो तेन्ना पवित्र सभेन कितें शिकयलें? काउंसील ऑफ एफिसस 431 AD हे वर्साक पवित्र सभा मानून घेता जेजूक दोन सैम आसलीं. एक सैम देवीक सैम आनी दुसरें मनीस सैम. हें देवीक सैम देवाची जाल्यार मनीस सैम जेजून कोणाक घेतलें? कोणा कडल्यान? मनीस सैम घेतलें मारी कडल्यान, मारिया एक मनीस जावन. आनी तेन्ना सावन मागीर पवित्र सभा फुडें शिकूंक लागली. 451 AD द काउंसील ऑफ चार्लस्टन तेन्ना पवित्र सभेन मानून घेतली मारिया देवाच्या पुताची आवय. मुखार जायते प्रश्न आयले बावणीनो, जायते प्रश्न आयले, आनी पावटी आयले मारिया, मारिया आंकवार वो तिका आनीक भुरगीं आसलीं वो ती आंकवार न्हय असो आनीक प्रश्न आयलो. आनी तो प्रश्न काउंसील ऑफ लॅटरन 649 AD हे वर्साक पवित्र सभा मानून घेता ती आंकवार. आनी ती जेजूस जल्म दिलो तरी आसतना ती आंकवार हें पवित्र सभा मानून घेता 499 to 507 वर्साक. हे जायते प्रश्न पवित्र सभेन आदेश सुटावे केले, पूण आजून जाय जाणां घेवन बसल्यात हे प्रश्न. कित्याक आपुणूच सारके अशें तांकां दिसता. जायते बाबडी इमाक्युलेट कन्सेप्शन निश्कळून गोर समवली, तीच जल्मली पातोक नासतना, होय बी प्रश्न पवित्र सभे मुखार आयलो. आनी हो प्रश्न पाप साहेब पायस्त 9 हाणें 8 December 1854 वर्साक हो प्रस्न सुटावो केलो. आनी मारीजच्या निश्कळून गोर समोलेसाक ही हो डॉगमा फुडें व्हेलो. बाबणू मारिया कशी स्वर्गार गेली होय बी प्रस्न आयलो. ह्या प्रस्नाक परतून पवित्र सभा एकठांय जाता पायस 12 1 November 1950 ह्या वर्साक पवित्र सभा मानून घेता मारिया स्वर्गार गेली म्हूण कुडी आत्मेसूर. दोन उतरां आसात हांगासूर. एक आसा असम्पशन एन्ड असेन्शन. असेन्शन म्हणल्यार कितें? आपलेच पदवीन वयर चडप. जेजू जिवन जातूच चाळीसान आपलेच पदवीन वयर चडून गेलो, ताका म्हणटा आमी असेन्शन. ताचेच पदवीन तो वयर चडटा. मारिया 15 ऑगस्टाक आमी असम्पशन ही परब मनयतां. ती असेन्शन न्हय असम्पशन. असम्पशन म्हणल्यार कोणें तरी तुका वयर उखलूंक जाय, तुज्यान तुजेच वस्तूंनी वयर चडोवंक जायना. म्हणटकूच मारिया आपलेच वस्तूंगी वयर गेली ना, पूण मारीक देवान वयर उबारली. आनी ही आमची आवय, ही आमची आवय जेजूच्या पावलांनी चलोवंक आमकां आदार करतली आवय. ही आवयक मान दिवया. ही आवयन दाखयली वाट, जेजू क्रिस्ताची वाट. तो सांगता तितलें आमी आयकुया. आनी मारी भशेन आमी जेजूचो लागशिल्ल्यान पाडला करूंक हो संदेश मानून घेवया. हालेलुया, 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 हालेलुया. आणि मारीचे जीवित देवाक वाकंटलिंगीत. मारियेन देवाची खुशी केली. म्हजो भाव म्हजी भयणी कोण? जी कोण देवाची खुशी करता ती. मारियेन म्हणलें ही आसा सर्वेश्वराची चाकरून, जावं म्हजी सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. एक गीत आमी गावया, एक गीत आमी गावया. आनी मारीचें गीत तें, मारीचें गीत देवाची तूज करतलें गीत.
तुमच्या घरान गायनाचे चालू आसा जाल्यार W16 म्हजो आत्मो सर्वीस पराक वाखणटा. Service for a Wakanda Mujadar Kade Maso Vene Murgota Oso Service for a Wakanda Mujadar Kade Maso Vene Murgota Tane Lani Sakur भूमि तो चित सोदा चिंता छेरा अपनी भक्ति करतो आपलो पोलिस्टा तू बारून सोर्विस को खासार मोरान कोर्दो तोर्यां दाउ राइता पुत मेरारां सुद्रा मेरे शुमिता लान्विकां तो माए एक आवय भुरग्यांक उदीक बरे भाशेन सजमूंक शकता. आवयची काळीज वेगळेंच, आवयची भावना एका विचित्र तरेची. आयज मारीची आमी नदर मारल्या, मारीची नदर जेजू क्रिस्ताची पाळू. किर भाशेन कांय मागणी संवसारा खातीर करुया. संवसार हे सगळो उत्साबळ जाल्लो संवसार खंय धांवो कितें करूं नको. हे सगळ्या मनशांनी आपल्या आवय बापायक मान दिवं, सगळ्या मनशांनी आंकवार मारिया एक निश्कळन आवय म्हूण तिका मान दिवंक आमकां सगळ्यांक बरें मन दी म्हूण मागुया. दोनिया देवा आयकांचो तालो भक्तीपणा मारता उलो
किरबशीन दूर एक राष्ट्र खीर मगुया दीस कारबार चलयतले खीर मगुया देशाची उदरगती खीर तंका वावरूंक मगुया किरबशीन भारत देशा खीर मगुया ओ महान दीस ओ महान दीस दूर एक नागरीक देशाचो वोटें देणे तरेक बार भासांनी तरेक बार धर्मांनी तरेक बार मनशांनी रंगयल्लो दीस दुनिया आमच्या देशाचेर आशिर्वाद घाल जायत्या जायत्या राजांनी इलेक्शन आसा बरो सरकार बरे मनीस निवडून येऊ म्हूण किरबशेन मागुया हो म्हयनो सोपोवचो लागीं पावला भावन भयणो प्रेयर इज अ पावर प्रेयर इज अ प्रेजन्स ऑफ गॉड प्रेयर इज अ इज अ प्रेशियस घरांत कितेंय उणें आसूं आमच्या घरांत कितेंय उणें आसूं पूण मागणें उणें आसचें न्हय मागणें आसा थंय सगळें आसा किरबशीन भुरगीं तरणाटीं जाणटीं गोब आयलां अशें आमचो एक एक घराबो घराबो जिवी पवित्र आसा जिवी इग्रोज जावं म्हूण किरबशीन एक एका कुटुंबा खातीर तरणाट्या खातीर मागुया भावनो आनी भयणो काना गांवान कितें उणें आसलें तें मारेन पयलें जेजून पळोवंक ना अशें न्हय पूण जेजून ही पयली मिराग आवयच्या उतराक लागून केली किरबशीन हे वेळार सगळे पिडेवंतां खातीर पिडेवंतां खातीर कसली पिडा जावं ती ब्रेन ट्युमर कॅन्सर आयथ्रसी डायबिटीस कोवीड 19 पिड्या आसा ही जी पिडा आसा थंय मारे ही सगळी पिडा व्हर आनी तुज्या पुताच्या पांयशी दवर आनी आमकां हे पिडेंतली वाटाय म्हूण मागता हांव हे वेळार मागता हांव गोंयच्या सरकारा खातीर दर एका गोंयकारां खातीर खंयच्याय कोणशाक तुमी आसूं तुमकां गोंयचो हुस्को हे माय भुंयेचो हुस्को गोंयांत जायते प्रश्न आसात जायते प्रश्न आसात दुनिया गोंयकारां खातीर हे सैमा खातीर हे रागचे खातीर बरें ते फावो कर बरें मनीस आनी जायते जाणांक पवित्र आत्म्यान भर आनी गोंय आनी गोंयची संस्कृताय सांबाळूंक तुजे कृपेन भर म्हूण आमी विनंती करता हांव जाय ते म्हज्या भावांनी आनी भयणींनी माग म्हूण सांगलां जाय ते जाणां तांचे खातीर ह्या वेळार दुनिया तुका विनंती करता हांव ते कुटुंबा खातीर विनंती करता हांव किरे भशेन सांत सेवांतले पोवीस सभेक हांव तुज्या मुखार दवरता आयज किरे भशेन एका म्हज्या इश्टाक स्टिफन व स्टीव हे भाव परदेसान आपली यात्रा सुरू करता हे तरणाट्याक तुज्या हातान घालता दुनिया मेघल म्हूण एक तरणाटे एक चेडूं पिडेंत कश्टवता तशें आमचे जेम्सीन जावं आमच्या घरांनी कश्टवतल्यांक तुका उबारता दुनिया आनी किरे भशेन हो वावरा वरवीं हो वाव तुजे सोयी फुडें व्हरूंक जायते आमचे भाव आनी भयणी हांगासूर आरपीर जातात तांचेर सु आशिर्वाद मागता हांव आनी हे वेळार सगळीं मागणी तुमच्या घरान आसा ती प्रॉब्लेमां ही जेजूची नदर मारतली हे वेळार ह्या वेळार हे पवित्र संस्कारान
वाटो घेतली हे पवित्र वेळ देवाक भेटयतल्यांक आशिर्वादान भरमून जेजून शिकयले मागणे बाबतान आनी व्हडल्यान हे वेळार तूं आसा थंयसर तुजे हात उक्ते कर आनी तुजेच जिवीत मारे भाशेन देवाक भेटून म्हणया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत आसा तशी संवसारांत आसा आमचो दिसपट्टो राज आमकां दी आनी आमी आमची सुगल्या इच्छिता तशी आमची पात्रां घुस आनी आमकां तायणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार भावरान भयणो जंय मारी आसा थंय जेजू आसा आनी जेजू आसा थंय मारी आसा हे मारेक आमच्या आवयक संवसारा खातीर विनती कर म्हूण मारेक नमान कर म्हण या नमान मारी कृपेन बोलले सर्वेस्वजे थंय आसा उसरे मारी दुसरो बगेन मारे देवाचे माये आमा अभेंगती विनती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आनी मारी आमची आवय जेजून दिल्ली आवय ती आमकां जेजूशी पावूंक आनी आमची वाट ती चल्ली ते भाशेन देवा उतरा परमणें जेवन ती आमकां शिकयतली हे वेळार जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया आनी हे वेळार आमी गीत गायतले हांव खुशे मनान गरीब ती सुभागी स्वर्गीचे राज तांची खुशे मनान हे वेळार तुमी हो आशिर्वाद घेवचो मन काळीज नितळ करून हे Blessed are those who pure in heart and mind and soul. They will see God. Kalsan, monan, nitar tisvagi, in devak puritari. Vedar tujhe kadis and mon nitar kur. Ane vedar, sumyasa ashirvad, tujhir, tujhe shazarin chir, tujhe sumudai chir, guin chir, akkeson sarach chir, nikir bashin pidi nasantan chir. Nchi kon aple avi bapai man dinan. Avi bapai man dinan. जी कोण आंकवार मारीक मान दिनात तांचेरूय हिरी भाशेन माग
mai muci Maria mai curpici Cota bil sul molori Maria mai Gesù Maria mai voci Potu loptu cenau Calzan mocia bontà Mova forti corsa Che quiero ir a Moca che mai moche Tu sei